like, subscribe, and get notified. Claudio Dias, a farmer from Acuem Baixo, expressed satisfaction with the harvest, and he urged the government to denotify agricultural land marked for a proposed transport center. Dias harvested his paddy field on Wednesday, cultivating the Jyoti rice variety across 28,000 square meters and yielding around 12 to 15 tons of rice. He also appealed for more beneficial schemes to help farmers sustain agricultural activities. आज आमचे जे शेता कोंकण रेल्वे ऑपोजिट आकेंबार हांगा मशीन आयला जे शेत हार्वेस्ट करपाक आनी हे आमी वर्सान शेत रोयतात आनी ताजे बरी पीक काडटात. पयले सुवातेर हांव एक एग्रीकल्चरा वयर हांव 2 उतरां सांगता तशें ते शेता वयर 2 उतरां सांगता. आमकां गव्हर्मेंटान सपोर्ट करपाक जाय कित्याक हे शेत मेंटेन करपाक कित्याक जे एग्रीकल्चर आहा हो फर्स्ट प्रायोरिटी आनी प्रायमरी एक्टिविटी सगळ्या लोकांक गरजेवंत. एग्रीकल्चर म्हणटा तो जेवण तयार करता आनी हेका जायते मान्यताय दिवची गरज आसा आनी आमचे शेतकार जायते त्रास काडून करतात. आयज हांव पोतून सरकाराक उलो मारता कित्याक 2003 तुवें ते एक्विजिशन केल्ले ते ट्रान्सपोर्टेशन सेंटरा लागून, पूण तूं आयज कसले प्रोजेक्ट घालपाक सोदता. म्हत्व आहा एग्रीकल्चर मेंटेन करपाचें. सो सरकाराक तरी थोडीशी तोखली आसा एग्रीकल्चराक इम्पॉर्टन्स दिता म्हणटा भायल्यान दाखयता. हांव तशेंच मागता हो एग्रीकल्चर तसो मेंटेन करपाक. आयज आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर पळया ही इज एक्सपायर्ड. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आय वॉन्ट टू एक्सटेंड हार्टफेल्ट सिम्पथी टू द फॅमिली. एक बरो लिडर तो बहुजन समाजाचो बरो लिडर आनी एक असलो लिडर जे लोक ताका सदां याद करतलो. एज ए होम मिनिस्टर ऑल्सो ताजे कार्य लोकांक चल्लें आसा आनी म्हाका दिसता एज एन एग्रीकल्चर मिनिस्टर ऑल्सो ही वॉज व्हेरी प्रॉम्प्ट. आतां एज ऑफ टुडे आमकां सबसिडी पळय आसलेली फॉर सर्वीस प्रोवायडर्स जे बी कीप मशीन्स ते आज पासून आमकां क्रेडीट जालना. आनीक इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां जेन्ना आमगेले क्लाउडे असले फार्मर जावं तेगेले फॅमिलीज आनी जायते तेगेले फ्रेंड्स जे हे शेत रोयता हेंकां तें पेशन आहा. शेत रोवपाचें तांकां पेशन आहा पूण सगल्यो अडचण्यो तांकां सरकार उबी करून दवरता. मेन म्हणल्यार तेंगेली जमनीची अजून क्लॅरिटी ना. आमची मागणी सरकारा कडेन दीस आर लायक ही भांगराची शेतां आनी हे भांगराचे लोक जे हिंगा वावर करून पोट भरूंक सोदताय तांकां तुमी त्रास करपा न्हू आनी ही एरिया जाता तितले बेगीन डिनोटिफाय करून तांकां कंप्लिटली गिविंग देअर ओनरशीप.